Is women's safety on the priority list of the government? Is the Pink Force and women's police stations doing enough to ensure patrolling, especially at night, to see to the safety of women? Or are the Pink Force vehicles parked in one place throughout the night? Herald Media asked people, in spite of Pink Force and 2 women's police stations, why are serious crimes against women increasing? Crime commit करतरी क्विकली आमचे साउथ गोवा पुलीस इन्वेस्टिगेशन करतात, पकडतात, सगळें करतात. पण प्रिव्हेंटीव स्टेप्स आसपा जाय. हे पळय बस स्टँड्स आसा की रातचे कोण तरी पुलीस पोस्ट करपा जाय, किंवा आमचे विजिलन्स पळय आसा किंवा आमचे पुलीस कितें बीट पुलीस पळय म्हणटात ते दोळे जावपा जाय पुलीस स्टेशनाचे. दोळे हात सगळे. आनी तांणी जर रिपोर्ट करीत जाल्यार अशे वल्नरेबल चलयो ज्यो केन्नाय वायट विघ्नाक सांपडटात, म्हणजे ती लेट उरतात थंय, तांचो फायदो घेवपाक कोणूय पावचो ना. म्हणून हांव म्हणटा कितें की पिंक फोर्स पळय आसा तो पेट्रोलिंग करपा जाय न्ही. पिंक फोर्सूय पेट्रोलिंग करपा जाय. ते भायर लोकल पुलीस स्टेशन पळय आसा तांणी बी रावंड्स घेवपा जाय. प्रिवेंशन इज बेटर दॅन क्युअर. आनी दुसरें फ्लॅट्स, हे फ्लॅट पळय वापरला ते म्हाका दिसता की ती फ्लॅट बी लॉक करपा जाय, सील करपा जाय कलेक्टरान. हांव लेटर करपाचें आसा कलेक्टराक की सील करचें म्हणून. गैरवापर करतात आनी ते 18 year old आनी 22 year old दे कॅनॉट अफोर्ड टू बाय अ फ्लॅट. हो फ्लॅट कोणाचो तो चवकशी जावची. आनी वल्नरेबल भुरगीं पळय आसा तांकां प्रोटेक्शन जाय. आमी कितलेच फावटी सरकाराक सांगतात की डार्क स्पॉट्स पळय आसा ती नोट करात, थंय वॉच करात आनी थंय असले क्रायम जावपाक दिनात. सगळ्यान पयलीं पुलिसांची बायलां पळय आसा ती फोर्स कमी आसा. पुलीस डिपार्टमेंटान मरे बायलां येताय बी, पूण कितें फक्त सायडीक खंय तरी रावन काम करपाक. तांकां पुलीस स्टेशनार काम करपाक गरज ना. ती आपूण करूंक सोदिना. तांकां जाय सुशेगाद फक्त गव्हर्मेंटाचो पगार घेवपाक जाय अशें दिसता तालुक्यांत. आतां तुमी पिंक फोर्स आसा, सरकारान पिंक फोर्स दिल्या, पूण खंय आसा? ते व्हडले चर्ची कडेन 2 आसता, एक सकयल्यान आसता एक वयल्यान आसता, अशें करून आसा म्हणून लोक आमकां कंप्लेनूय दिता. पूण आमी करतले कितें? सरकारान खरें पिंक फोर्स हाडल्या बायलांक लागून घराघरांनी, म्हणजे वाड्या वाड्यांनी अशी भोंवत रावपाक कितें तरी अशें तशें कितें न दिसपाक लागून हाडल्या. पूण तितलो हें आसा ना. पिंक फोर्साचे कडेन तितलो पावर आसा की तेंच्यांनी तितलें काम करपाचें म्हणून तें बी ना. कमी थंय शहरानूय तशी 2-2, 3-3 आसल्या. आज लोक क्रायम खंय पावला. आनी तुमी पळयल्या कलकत्ताचे ते डॉक्टराक रेप जालो, ताका आतां आजीवन कारावास, ताका भितर सुशेगाद रावपाचें. तेणें गव्हर्मेंटाच्या कुस्तार तेणें खावपाचें आनी सोडपाचें. कायदो आसा तो सुद्दां बरोबर ना. तेंचेरूय म्हणून न्ही बरो दबाव आसा. पुलिसांचेर सुद्दां बरो दबाव आहा, हें करूं नाका आनी तें करूं नाका. मागीर जाय कितें पुलीस डिपार्टमेंटाची अक्षरशः वाट लावन दवरलेली आसा आनी तितलोच क्रायमाची वाट लागल्या. म्हणूनच हें अशें जाल्या. इतली सेक्युरिटी आसतना सुद्दां हें अशें घडटा कित्याक हे प्रकार? आनी आज बायल मनीस गोंयांत सेफ ना हें हेजे वयल्यान सिद्ध जाता. इतलो सेक्युरिटी आसून सुद्दां. तर म्हाका दिसता हेजें कारण म्हटल्यार की ही जी यंत्रणा आसा ती वेवस्थीत एक तर काम करिना. सरकाराच्या ह्या गोष्टीचेर जे नियंत्रण आसूंक जाय, जे सिरियसली हे विशय घेवंक जाय ते घेतले वचना. आनी जे गुन्हेगार आसात, जे क्रायम करतात, तांकां खंय तरी एक फ्री हँड आसता आनी ते क्रायम करता आनी तांकां रोखडेच एक तर ते बेलाचेर सुट्टा, नाल्यार तेंचे थोडे दीस मातशी शिक्षा जाता तांकां आनी परत तांकां भायर सोडलें वता आनी ते परत आपलो हे गुन्हे करपाक तांकां फ्रिडम मेळटा. हें जाल्ल्या कारणान हांगा कोणाकूच भंय म्हणटा तो उरूंक ना. ताका लागून जायत्यो संघटना आसा त्यो बोवाळ मारता, तरी आसतना सरकार हो विशय सिरियसली घेना अशें म्हाका दिसता.